नमस्कार. कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. जायते तियात्रांत आमकां नवे नवे भुरगे दिसती पडटात. आपली बरी कला दाखोवन ते बरे बरे डायरेक्टर, प्रोफेशनल डायरेक्टर्सांत ते आतां काम करतात. आयज आमचे मदीं आसा बाब रेमसन कार्दोजो. बाब रेमसन, तुमकां आमचे कार्यावळींत माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं मिना. बाब रेमसन, आमचो हो शो पळयतल्यांक थोड्याच उतरांनी तुजी वळख करून दिवशी. म्हजें नांव रेमसन कार्दोजो. हांव गांवांत सुकूर बार्देस आनी एक ल्हान कलाकार ह्या कोंकणी पालकार. म्हज्या घरांत म्हजी धाकटी फॅमिली. म्हज्या घरांत हांव, म्हजी मामी आनी म्हजो डॅडी, आमी तिगांत. भाव भयण आनी भाव भयण कोण ना, आमीच एकलोच फुदा. जायती आपुरबाय केल्या आसतली मागीर. ओके बाब रेमसन, तुका तियात्राची आवड कशी जाली आनी ह्या कोंकणी पाळकाचेर तुजी सुरवात कशी जाली? मिनाबाई, सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना हांव ल्हान आसलो, सेंट हायस्कूल मोंतेदिगिरी शिकतालो, नर्सरींत लो केजीन, तेन्ना म्हजी एकली टिचर आसली, मिस मार्गरेट म्हूण. तिणें म्हाका सिंग कॉम्पिटिशनाक पयलें एक कांतार म्हणपाक चान्स दिलो. इस्कॉलाचे कॅटेगरीन सिंग कॉम्पिटिशन इंटर क्लास, ती म्हाका कांतार म्हणपाक तिणें चान्स दिलो. आनी थिंगासर हांवें एक कांतार म्हटलें. मामी म्हाका वेंगेन तुज्या दोर, गोपान दवरून जुदादो शिकोर, भांगाराचो दोंगो दिलोय तोर, तुज्या मोगाक तो जावचो नासूर. हें कांतार हांवें म्हटलें आनी म्हाका थंयसर फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो. हांव खूब खुशाल. अरे म्हाका गमलें, म्हज्या आंगांत कांतार म्हणपाचें एक कला आसा म्हूण, एक गूण आसा म्हूण. हांव घरा गेलो, म्हाज्या मामीक सांगलें, डॅडीक सांगलें हांव म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा. एक्सायटेड सारको चड, कित्याक ल्हानपणीच्यान आनी फर्स्ट प्रायज डायरेक्ट. फर्स्ट प्रायज केन्ना तेच्या पयलीं कांयच करूंक ना. आनी मामी म्हज्या मामागेर व्हेलो कालांगूट, आनी म्हजी ग्रॅणी तिका सांगलें, माय पळय गे, म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा कांतार म्हणपाक. आनी ती हॅप्पी, ती कांतारां म्हणटात थिंगसर, ती हॅप्पी फर्स्ट प्रायज हाडला. ती खोशी श्यामाय. तिणें काडलें आनी तिच्या भावाक सांगलें. तिजो भाव सोर्गेस किस्तुदे कालांगूट. आपणाच्या नातवाक बरो फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा म्हूण. आनी आमच्या कालांगूट भागा त्या वाठारांत जागोर काम म्युजिकल शो जाताले. सो जागोर म्हळ्यार घुमटांचेर आनी तितूनूच बँडाचेर कांतारां आसतालीं मिक्स. सो त्या दिसांनी तें आसलें, जागोरान म्युजिकल शो जावपाचो आसलो. तिणेन मामाक सांगलें, तूं एक कांतार बरय. तेज्या भावाक सांगलें, तूं एक कांतार बरय, रेमसनाक आमी ह्या फावटी चान्स दिवया. तेका म्हणून न्ही, लो केजीन आसतना तेणें म्हाका एक बरें कांतार बरयलें कॉमेडी. आनी हांवें तें म्हटलें आनी तें कांतार म्हणून म्हाका लोकांनी इतलो वाखाणलो आनी वयर काडलो, म्हाज्या आंगान आनीक उर्बा भोगली सारकी. एप्रिशिएट करता तेन्ना आमकां आनीकूय बरें दिसता. आनी लोकांनी म्हाका पयशे दिले. आनी थिंगासरच्यान म्हाजी जर्नी स्टार्ट जाली. आय वॉज 3.5 वर्सांचो आसतलो हांव. इतले ल्हान एजीचे लो केजी म्हटल्यार थंयच जाली न्हू, फर्स्टूच सारकेंच. सो थिंगासान म्हाजी उमेद आनीक वाडली आनी थिंगासान स्टार्ट केलें पळय तें आयज पासून हांवें फाटीं पावल मारूंक ना. सो तुमच्या घरान लायक मामी ओ डॅडी कोणू तियात्रांत अशें करून कांय आसूंक ना. सो डायरेक्टली हांव फर्स्ट. बट आदार जायतो मेळलो. ओके. बाब रेमसन, तुका जागोर, तियात्र, खेळ तियात्र हाची खूब म्हायती आसा. सो ह्या मळार तुजो अनुभव ल्हानपणींच्यान आसा. आतां तुवें म्हटलां ते बरें केजी आसतना सान सो जायतो अनुभव आसतलो तुका. तातूंत तुजी आवडीची अशी भुमिका खंयची? आवडीची भुमिका म्हणजे ह्या वर्सा हांव मिनीन मारियोच्या खेळान नासतालो. तूं इतल्यान नाका विचार लोकांनी सांगता तुका. ह्या तिनूय पार्टींनी म्हाका तिनूय भाशेचे रोल आहले, डिफरंट. तूं इतल्यान नाका हातून हांव हिरोचो रोल करतालो, पॉझिटीव रोल. विचार लोकां हातून कॉमेडियन, आनी सांगता तुका हातून नॅगेटीव रोल घाटियांचो. सो हे तिनूय कॅरेक्टर रोल कहो. सो हे तिनूय भाशेचे डिफरंट रोल म्हाका एकाच खेळ तियात्रान दाखोवंक मेळ्ळे. आनी प्लस कांत म्हणून म्हाका सिंगाचोय गूण दाखोवपाक मेळलो.
सो हे तिनूय पार्टी म्हाजे So, आवडीचे तुज्या आंगान कितें आसलो तितलें तुका दाखोवंक मेळलें दाखोवंक मेळलें. सगळेंच येयलें तितून एक्टिंग येयलें, कॅरेक्टर Character एक्टिंग येयलो. येयलें आनी Comedianूय येयलो. कॉमेडी आनी येयली singing प्लस येयलें. सिंगींगूय हय. येयलें. सो सगळें मेळलें. सगळे हितून येयलें. डिफरन्स कितें आसा जागोर, खेळ तियात्र आनी तियात्र? कितें दिसता तुका? खेळ तियात्र म्हणजे आमच्या आतां आमी तियात्रान कितें जाता आमी डायलॉग सारके तहेच By heart धरतात बायहार्ट करतात आनी मातशे सिरियस खेळ आसतात आनी अहेंच जावंक जाय तहेंच जावंक जाय अहें. खेळ तियात्र म्हणल्यार जमनी वयले खेळ ते म्हाज्या हिसपान ते नॅचरल येवंक जाय. तुवें म्हाका विचारलें थिंगासर हांवें कितें करून कितें डायलॉग मारलें ते कॉमेडी केली क्रॅक केलो तो हें नॅचरल जावंक जाय तें लोकांनी एन्जॉय जावंक जाय आनी आमी तेंच्या भितर इनवॉल्व आसूंक जाय सगळीं. सो तो हें मोस्टली आमी जागोर आमकां खबर ना कित्याक आमी मोस्टली तियात्र खेळ तियात्र बट तूं जागोरूय बा नाचोन आयला सो तो फील कितें तें डिफरन्स कितें आसा तातूंत? आमी जागोर पळोवंकूय बापा तितली पावनात कित्याक हे सायडीन सावथाक कांय तसलें ना. हय जागोर बा चडशे कांदोलीम कालांगूट शोलीन ते सायडीन चड जातात ते हांवें जाल्यार तेच सायडीन पळयल्यात हे सायडीन चड जायनात. हे सायडीन खेळ तियात्र जाता सावथान तियात्र. हय आमच्या नॉर्थान खेळ तियात्र चड जायनात. हा हय खेळ तियात्र ओन्ली इन सावथ ओन्ली इन सावथ कळ्ळें. सो जागोर म्हणजे घुमटांचेर कातारां तूं कातार म्हणटा ते तुका घुमटा तुका सांगा दिता ड्रम को सांगा तो घुमट तुका सांगा दिता Okay. फाटल्यान आनी एक वर्स कोरस जाल्या उपरांत बँड को आपणाचो इंटरल्यूड आसता तो ते घुमटाचेर इंटरल्यूड दितात. ओके सो तहें आसता तें आनी लोक सेम ऑडियन्स तियात्रा भाशेनूच आसता. लोक जाता तितलो? हय लोक ते वाटेंतल्यान जो खेळ तियात्रांक पिसो तो हे सायडींतल्यान लोक जागरांक पिसो. ओके सो कन्फ्युजन बा जायना कित्याक आमी मोस्टली ड्रम आनी ते सगळ्याचे ऑर्गन वा तेचेर म्हणून आयल्यात हय बट हांगा तूं घुमट ताचेर म्हणटा सो कन्फ्युजन जायना ना सिंगींग करता आसतना? घुमटांचेर हांवें फकत एकूच फावटी खाता म्हणलें जेन्ना हांव साडे तीन ते 4 वर्सांचो आसतना एकूच फावटी Okay. तेजे उपरांत हांवें बेणार म्हणपाक स्टार्ट केलें. मागीर म्हटलें हांवें आतां घुमटाचेर ऑलरेडी म्हटलां न्हू एक फावट आतां नेक्स्ट टायम बेणाचेर म्हणटा. सो बेणाचेर हांवें सारको बीट बा धरपाक म्हाका आदींच्यान हें सारकी आहलें खबर आसली सो हांव दिसान बीट धरतालो सो तेन्ना हांवें म्हटलें माय आनी घुमटाचेर म्हणना हांव कित्याक जाता न्हू म्हाजे कडेन बेणार म्हणपाक घुमटाचेर आनी कित्याक म्हणून. सो त्या दिसाक हांवें बेणाचेर म्हणपाक स्टार्ट केलें पळय आनी तुवें घुमटाचेर म्हणोकूच ना बेणाचेरच म्हणूंक स्टार्ट केलें. आजून पासून तूं जागोर बा थंय पार्ट घेता? आतां सद्याक खूब वर्सां जालीं ते जावंक नात. ओके हें जालें पॅन्डमीक येयलें आनी तें बंद जालें. बट अदरवायज तूं आसा? हय हांव आसात कातार म्हणपाक थिंगा आसात. म्हणटा. येस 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 आतां घुमटाचेर आजून पासून ना बेणाचेर. बेणार. ओके बाब रेमसन आतां तूं काला एकेडमी गोवा हातून हे कॉलेजीन थिएटर आर्ट करता. येस हाचे फाटल्यान मुख्य कारण कितें आनी हाचे विशीं आमकां थोडेशे 2 उतरांनी सांग. हांव सद्याक कला एकेडमी गोवाज कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स हे कॉलेजीन शिकता. ही जावन आसा एक डिग्री कॉलेज बॅचलर डिग्री मेळटा तसली कॉलेज. सो हांवें जेन्ना 12th केलें 12th जावन हे कॉलेजीन एडमिशन करूंक जाता फर्स्ट इयर सेकंड इयर थर्ड इयर फोर्थ इयर 4 वर्सांची कॉलेज. ओके सो हांवें हे कॉलेजीन एडमिशन केलें. सांगपाचें म्हटल्यार जोरी तर तूं एक कितें करूंक सोदताय एक तुका कला आसा जाल्यार म्हाज्या हिसपान ती एक्सिलन्सा भाशेन पावोवपाक जाय. अद्योहीत केली आनी सोडली ना कितें कोत्ता तें फूल कंप्लीट करूंक जाय आनी तें कोत्तलें जाल्यार तुका नॉलेज आसूंक जाय म्हायती आसूंक जाय कितें तरी. हय सो हांवें ही कॉलेज जॉयन केली. हे कॉलेजीन आमकां जायतें शिकोवंक मेळटा लायक इंडियन थिएटर मॉडर्न थिएटर ग्रीक थिएटर तशेंच गोवन फेस्टीव थिएटर गोवन मराठी थिएटर मराठी रंगभुमी. सो हे सगळे डिफरंट थिएटर हांव तो तियात्र कोत्तात पूण तियात्र जावन आसा एके भाशेचो थिएटर पूण आमच्या संवसारान डिफरंट टायप्स ऑफ थिएटर आहात जे हांवें आतां सांगलां पळय तशें डिफरंट टायप्स ऑफ थिएटर आहा. सो हे म्हाका सगळे बारीक बारीक जाणा जावपाची खूब क्युरियस आहलो हांव. तुका जाणा जावंक जाय कशें जाता कितें. फकत तियात्रूच म्हण न्हू तियात्र तरी कोत्तात आमी पूण भायलें कितें कितें कोत्ता जाल्यार फूल जावंक जाय न्हू तें. सो आख्खो हें करपाक आनी म्हाका दिसलें हांवें ही कॉलेज जॉयन केली जाल्यार तो म्हाका एनवायरमेंट मेळटलो तितून जे थिएटरा पासून वावुरपी लोक आसतलो आनी सगळीं भुरगीं ते थिएटराचेर उलयतलीं. सो म्हाका आनीक नॉलेज मेळटली आनीक आयडियाज मेळटल्यो कितें
बरें करपाक कितें चेंज करपाक मातशें समथींग न्यू कितें डिफरंट करपाक. सो ताका लागून हांवें ही कॉलेज जॉयन केली. तुका दिसता मुखार फुडार आसा म्हणून हें सगळें शिकून? येस ऑफकोर्स. हे कॉलेजीन न्हू आमकां थियरी प्लस प्रॅक्टिकल शिकयतात. ओके. आनी वर्साची आमच्या एका वर्साक 2 प्रोडक्शन जाता म्हणल्यार 2 प्ले जातात, 2 नाटकां खंय जातात वर्साक. सो ती आमी करतात. प्लस आमकां एसायनमेंट्स आसतात. सो एसायनमेंट्सांनी आमकां दाखयतात बा स्क्रिनीचेर बा दाखयतात. सो तितून आमकां आनीक आयडिया मेळटा, आमचें आनीक वाचप जाता रिडींग. हितून आमची मायंड आनीक डेवलप जाता, आनी कितें न्यू शिकता, कितें न्यू पळयतात. सो हितून समथींग न्यू शिकोंक मेळटा. सो शिकलें रावलें घरा अशें ना? ना ना, मुखार उपयोग मुखार जावचो उपयोग आसा. जाता. हय. ओके. बाबरेमसन, आयज तुका समाजान बऱ्या नांवान सगळोच लोक वळखता. हें सगळें करपाक तुज्या फॅमिलीचो तुका कितलो आदार मेळला? फॅमिलीचो म्हाका फूल सपोर्ट. एकलो अपुर्बायेचो हय. आतांच प्लस धाकटो आसतनासान म्हजी मामा दादा म्हज्या सांगाताक सदांच आसात. म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हजो दादा कामाक वयतालो. आनी दादा कामाक वयतालो आनी म्हाका म्हजी मामात म्हाका सगल्याक घेवन भोंवताली. तियात्रांक वताली ती. आख्खो तियात्र जायसर कांयच उणें करूंक ना ना ना, आख्खो तियात्र जायसर ती रावताली ती एकलीच भायर. मागीर ती म्हाका पोत्तून घरा हाडटली. सकाळीं पोत्तून इस्कॉलाक न्हेसोय आनी पोत्तून इस्कॉलाक रेडी करताली. आनी म्हाका उगडास आसा ती प्रॅक्टिसीक वचून म्हाका सावथाक बसून ती आपूण व्हरताली बायकार. नॉर्मली आमचे सगळे प्रॅक्टिसीस साऊथ सायड साऊथ सायड जाता कित्याक नॉर्थान डिफिकल्ट नॉर्थ पासून सावथाक येवंक. हय. सो ती म्हाका थिंगा व्हरताली, प्रॅक्टीस जायसर रावताली आनी मागीर पोत्तून हाडटाली. तशेंच म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांव फुटबॉल खेळटालो आनी आमची इस्कॉल म्हाका सोमती 3:30 प्रॅक्टीस आसताली. ती म्हाका इस्कॉलाक व्हरोंक येताली. वाटेरूच म्हाका न्हेसयताली, चेंज करताली. वाटेरूच थंयसर बायक पार्क करून जेयलीन थिंगासर म्हाका हें केलो, डायरेक्ट प्रॅक्टिसेक सोडलो. थिंगा प्रॅक्टीस करपा जायसर रावली, पोत्तून सांजचो घरा हाडलो. मागीर हें न्हांवपा हें बीन दिलें, खावपाक बी दिलें, लिसांक मातशें केलें. सो तिंचो म्हाका फूल सपोर्ट. तशेंच हांवें जेन्ना 12थान हांव डिस्टिंक्शन पास जालो हांवें तांकां सांगलें हांव थिएटर आर्ट्स कॉलेजीन जॉयन जावंक सोदतां. तिणें म्हाका म्हणूंक ना, आरे तूं डिस्टिंक्शनान पास जालाय, तूं कितें थिएटर आर्ट्स कॉलेजीन करता, कितें बरो कितें खंयच्या कॉलेजीन वच, बरें स्ट्रीम घे आनी मुखार काम मेळटलें. कितें थिएटर आर्ट्स कॉलेजीन जॉयन करता अशें म्हाका तेंचें म्हणूंक ना. बाबा तूं कर, कितें करूंक सोदताय तें तूं जाणाय. फूल सपोर्ट मेळ्ळा सारको. हय हय. सद्याक तूं आतां सर्गेस कॉमेडियन सेल्वी हाच्या पंगडांत आसा. सो तातूंत कसली भुमिका करता? पयलें म्हटल्यार आमचो डायरेक्टर कॉमेडियन सेल्वी आमकां असो अकस्मात शो चालू आसतना तियात्र चालू आसतना सोडून गेलो म्हूण खूब दूख जाता. देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करचें. हांव ताच्या तियात्रान 3 कातरां म्हणटा. एक सोलो, दुओ आनी एक त्रियो. आनी एक ल्हान भुमिका करता, एक ल्हानसो रोल. इम्पोर्टंट रोल तो. एक ल्हानसो रोल म्हटल्यार तितून खूब कितें आसा त्या रोलान, धाकटो रोल म्हणजे. सो आतां 31 आमचो शो जाला आनी लोक डिमांड करता करात म्हण आनीक. सो आमी तो सद्याक शो चालूच दवरला. रिसंटली 2 शो जाला, हावसफूल जाला. नॉर्मली एक बरे डायरेक्टर प्रोफेशनल हितून जॉयन जावप मातशें डिफिकल्ट आसता. बट आपली कला बरे भाशेन दाखयली, लोकांक मानून घेतली जाल्यार खंयचोय डायरेक्टर आपोवन वता आपल्या ग्रुपान ये म्हणून. सो तशी संदी तुकाय बी मेवली. कोंकणी भायर तूं मराठी नाटक बा करता. जागोर एक जालो, मराठी नाटक आतां कंप्लिटली डिफरंट. तातूंत भाग बी घेता तूं, वेगळोच दुसरोच अनुभव सो ताचे विशीं आमकां थोडेच 2 उतरांनी सांगशी. सगळे पयशे वाटून टाकायला लावले पप्पानी. सगळे पयशे संपले. मग माझ्या आवडीची चीज सँडविच आणि मॅकडोनल्डचा बर्गर खायला घातला मला. आणि आम्ही घरी आलो. इथून निघाल्यापासून आता परत ये काही शब्द बोलले नाही माझ्याशी. सांगपाचें म्हटल्यार हांवें म्हजें पयलेंच मराठी नाटक आमचे कॉलेजीचें प्रोडक्शन आसलें पळय तेन्ना केलें. नाटकाचें नांव gokampatti.com. हें नाटक कॉमेडी, सिरियस, फॅमिली ड्रामा सगळे इनवॉल्व आहले तितून. नाटक बसोवपी प्रमोद माडेश्वर सर. सो तो येयलो आमकां हें सांगलो, हें अमकें नाटक आहा. हांवें म्हणलें सर
हांवें केन्ना नाटक करूंक ना आनी तें जाल्यार मराठीन. म्हाका म्हटलें सर व्हडलो रोल बा दिवशी धाकटेंत कितें बारीकशी एंट्री दी, हांव तिकोतान कुशीन सोदतां. पूण हांवें सांगल्या उपरांत म्हाका अशें दिसतालें, अरे आतां म्हाका कितें तरी शिकोंक जाय न्यू, कितें तरी म्हाका एक बरो चान्स मेवता हो शिकोंक जाय. नाटक completely different from तियात्र. तियात्र सारकेंच डिफरंट आनी तें वयल्यार मराठीन. आणि तुका शिकपाची उमेद आहा. पूण म्हाजो मातसो कॉन्फिडन्स मातसो तर खंय तरी लो जातालो. पूण म्हाका शिकोंकूय जाय आसलें. सो सरान कितें केलें, आमकां स्क्रिप्ट दिली आनी ती वाचपाक स्टार्ट जाली. म्हाका वाचोंक कळटलें बट तेंची मराठी उतरां सारकी जायनाली, कंप्लिटली डिफरंट ती. पूण हांवें हें सोडूंक ना, होप सोडूंक ना. घरा कडेन गेलो तें वाचूंक बा स्टार्ट केलें स्लो स्लो आनी हांव वाचतालो. डिफिकल्टीज जायना असली, लायक आमची कोंकणी कंप्लिटली डिफरंट वाचपाक तेंची डिफरंट दुसरी आसतली. सारकी हय. पूण हांव ट्राय करतालो. मागीर म्हाज्या इश्टांक विचारलें, बाबा हेजो मिनींग कितें, हें कितें म्हणूंक सोदता, हे सेंटन्स कितें म्हणूंक सोदता. ती म्हाका एक्सप्लेन करताली. तो डायरेक्टर सर म्हाका एक्सप्लेन करतालो स्टार्टींग कितें तें. सो म्हणटात न्हू, बेश्टो डायलॉग वाचल्यार कोणाक इंट्रस्ट लायक जायना. पूण तितून तूं एक्शन्स रिएक्शन्स घालून डायलॉग वाचची जाल्यार तूं मातशें लोक तुका कान दिता. सो तोहेंच हांवें कितें केलें, जेन्ना कास्टींग करता डायरेक्टर पयलो सो तेन्ना मातशी इंट्रस्टान वाचलें, मातशें एक्सप्रेशन्स पळय घालून. सो डायरेक्टराक दिसलें, बाबा ह्या भुरग्याक इंट्रस्ट आहा खंय तरी कितें तरी करपाक, करतलो. सो तेणें काडलो आनी म्हाका सेकंडरी कॅरेक्टर दिलो. मेन कॅरेक्टर आसता पळय फॅमिलीन, तेजो चेडो सेकंडरी कॅरेक्टर, तोय बरो रोल. आनी आमच्या तियात्रां आमी पड्डे म्हणटा न्हू, नाटकां आमी प्रवेश म्हणटा. सो तो हे 12 प्रवेश आसता आनी 12तले एटलिस्ट 10 मॅक्सिमम म्हाका दिसता 12 प्रवेशांनी आसलो हांव आनी 10 प्रवेशांनी म्हाका कंटिन्यूस अशें उलोवप आसलें. सो मागीर डायरेक्टर सरान म्हाका खूब हेल्प केलो. हांवें डायलॉग बाय हार्ट केले. डायलॉग बाय हार्टूच केले म्हणजे जायना, तुजी बॉडी लँग्वेजी तुका त्या डायलॉगा बरी चलोंक जाय. सो मागीर म्हाका इश्टांक विचारलें मिनींग बा अर्थ बा, तेंच्यांनी म्हाका सांगलो सारको तेजो मिनींग कितें तो. आनी म्हाजी बॉडी लँग्वेज त्या डायलॉगा बरी वचोंक लागली. सो तो हांवें म्हजें फर्स्ट नाटक केलें आनी म्हाका आनीक कॉन्फिडन्स येयलो, अरे बाबा मातशें जाता, काय बरें हांवें मराठी नाटक केलें, कंटिन्यू कित्याक करचो ना. तेजे उपरांत समजा दुसरें प्रोडक्शन येयलें तिमिरातुनी, विजय कुमार सर हाडून डायरेक्ट केल्लें. थंय तुवें चिंतूक पासून नासतलें, लायक म्हाका थोडीच दिल्यार पुरो ना, आनीक जाय केलें न्हू. विजय कुमार सरान म्हाका तो आनीक रोल केलो. पूण तितून कितें जालें, आनीक डिफिकल्ट मराठी. ती वाचून तेजो मिनिंगूच कळना आनी सारकी डिफिकल्ट कही. सो हांवें म्हटलें ही आनीक म्हाका चॅलेंज. फर्स्ट चॅलेंज कंप्लीट केली, ही मातशी उंचली चॅलेंज, ती हांवें घेतली. सरान म्हाका बरो रोल दिलो आनी थिंगासर तशेंच जालें. डायरेक्टर सरान म्हाका खूब हेल्प केलो ती लँग्वेज हें करपाक. तियात्राच भाशेन नाटक, फकत कितें हिंगासर म्हाका एक लँग्वेज बॅरियर कसो आहलो, मराठी म्हूण. सो ती हांवें केली आनी म्हाका अशें दिसलें की बाबा जाता. सो इतलेंच सांगूंक सोदता, ट्राय केल्यार सगळें जाता. हय. सो नाटकाचो एक्सपिरियन्स आहा, जागोर प्लस स्केल तियात्र ऑलमोस्ट सगळीच इन्फॉर्मेशन आनी म्हायती आहा तुका हातून. जायती कॉम्पिटिशनान पार्ट घेतला तुवें. कसले कॉम्पिटिशनान पार्ट घेतला आनी प्रायजीस बा कितले मेळ्ळ्या? कॉम्पिटिशनान पार्ट घेतला म्हटल्यार जशें हांवें सांगलें स्टार्टिंगूच, हांवें स्कॉलान लो केजीच्यान स्टार्ट केलें सिंग कॉम्पिटिशन पार्ट घेवंक. सो लो केजी अप्पर केजी टू 10th म्हाका कंटिन्यू स्कॉलान सिंग कॉम्पिटिशन फर्स्ट प्रायज कोंकणी कॅटेगरीन. सो भुरगीं वचून दुसरे क्लासीन हांव रॅम्सन पार्ट घेता म्हणल्यार ती रॅम्सन आनी सदल्यान वचता येवंक सोदता कॉर्ड घेवपाक. सो ती फाटीं फुडें म्हाका दुसरे टिचरीची आपयताली, ना रॅम्सन हे फावटी मातशें राव रे. तो डायरेक्ट म्हणचे ना, फ्रेंडाच पार्ट घेताली न्हू, तो एकूय म्हणटली. सो दुसरे टिचर्स म्हाका आपयताल्यो ते आमच्याच भुरग्यांक शिकय कहें कितें कहें तें. सो आनी म्हाका इस्कॉलान फर्स्टूच अवॉर्ड मेळ्ळो तो नायटिंगेल ऑफ मोंते. हो म्हाका इस्कॉलान अवॉर्ड मेळ्ळो कित्याक कंटिन्यूस प्रायज मेळटालें म्हाका. सो नायटिंगेल ऑफ मोंते म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळो इस्कॉलान. उपरांत हांवें चालू आसतनाच तियात्र कॉम्पिटिशनान पार्ट घेवपाक स्टार्ट केलें. 2013 म्हजो पयलो तियात्र कॉम्पिटिशनान मातेस मास्कारिनास कालांगूट ट्रूप तितून. सो तेजे उपरांत म्हाका क्रिस्पिनो मार्शल आर्टच्या तियात्रान पासून बेस्ट चायल्ड सिंगर कला अकॅडमीन तियात्र कॉम्पिटिशनान म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो थिंगासर. उपरांत स्कॉलान चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन मार्सियान नरोणा हाडून डायरेक्ट केल्लें, तितूनूय हांवें पार्ट घेतले. ऑलमोस्ट पार्ट घेतल्या तितलेच हातून तुका प्रायजीस मेळला जाता. हय. मागीर पॉप्युलर तियात्र कॉम्पिटिशनान बेस्ट कोरल, मागीर ह्या वर्सा पासून बेस्ट सोलो मेल सिंगर थिंगासरूय म्हाका अवॉर्ड मेळला. सो हय. आनी आतां रिसंट
तियात अकॅडमीन डुएट ऑल इंटर कॉलेज सिंग कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केल्ले. थंयसर हांवें आनी आलिकान पार्ट घेतलेलो. सो थंयसर आमकां अवॉर्ड मेळला. सो सिंग तियात्राचे तितून मेवलाच prize. तितून प्रायजीस आहात आनी पार्टिसिपेशन. जायती कांतारां म्हटल्यान तुवें एक कांतार आमकांय म्हणून दाखय तुज्या आवडीचे. ओके, एक वर्स म्हणून दाखयता. ओके. भुरगो गोराब्याचो दिवो हे हांवें सांगपाची गरज ना. आवय बापूय कुशाळ जाता ल्हान भुरगो जल्माक येताना. त्याहून फामील कुशाळ आसता ल्हान भुरगो तो उलोवंक शिकताना. भुरग्याक ती सुखान वाडयतात केन्नाच ती दुखान घालिनात. वाव, एकदम बरें कातर. बाब रेमसन, तूं तियात्रा भायर फुटबॉल बा खेळता, अजुनूय खेळता? सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका फुटबॉलाची ल्हान आसतनाच्यान चड आवड. जसो सिंगान आनी तियात्रान थंय म्हाका फुटबॉलाची चड आवड आसली. हांव 4th स्टँडर्ड टू 10th कंटिन्यूस स्कूल टिमीक खेळला. सेंट एंथनी हायस्कूल मोंतेगिरी कंटिन्यूस खेळला. तेजे उपरांत 11th 12th जेवीएस कॉलेजीकूय खेळला. आनी इस्कॉलाक आनी कॉलेजीक खेळटा आसतना हांव अंडर 14 स्पोर्टिंग क्लब दे गोवा खेळटालो. मागीर अंडर 14, अंडर 16, अंडर 18 FC गोवा खेळटालो. आनी अंडर 14 हांवें FC गोवाक रिप्रेझेंट केल्ली बॉम्बे नीता अंबानी इन्स्टिट्यूशनान, रिलायन्स फावंडेशन यंग चॅम्प्स. थंयसर हांव सिलेक्ट जाल्लो गोंयांच्यान. थिंगा वचपाक अंडर 14. तेजे उपरांत 3rd डिविजन 2nd डिविजन ते खेळला. आतां कितें जालें, पॅन्डमिकान सान फुटबॉल बंद जाली. सगळे घरा वयले तियात्रूय बंद जाले. आनी उपरांत आतां कॉलेज स्टार्ट जालें, तियात्र स्टार्ट जाली. सो आतां म्हाका इतलो टायम मेळना खेळपाक. कॉलेज मॉर्निंग टू इवनिंग आसता, मागीर उपरांत तियात्र आसतात. सो पूण दर म्हाका जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना हांव वयता खेळोंक. सो थोडेच वर्सांनी आनी ल्हान एज आसतनाच तुवें जायते करून दवरलां. युट्यूबाचेर जायतींच कांतारां येतात तुजी, ती तर सांगोकूच नाका. तुजो चॅनल बा आसा रेमसन कादूचो प्रोडक्शन. ओके, जायतींच आमकां सॉंग्स दिसती पडटात न्यू आयलेली. तुका हें बरोवंक कोण सपोर्ट करता? सांगपाचें म्हटल्यार कितें जालें, तियात्रान म्हाका माशा नोरोणा कडल्यान कांतारां दितालो म्हाका तियात्रां म्हणपाक पयलीं. सो हांवें ती 2 कांतारां तियात्रान म्हटलीं. आनी उपरांत पॅन्डमीक येयलो, तियात्र बंद जालें. सो आतां ही कांतारां म्हटलेलीं आहा न्हू, आतां घराय कांय काम ना कांय ना. सो हांवें कितें चिंतलें, ती 2 कांतारां युट्यूबाचेर करपाक म्हटलेली तियात्रान. सो ती हांवें युट्यूबाचेर म्हटली 2 कांतारां. आनी तेजे उपरांत तियात्र आतां परतून स्टार्ट जालें. सो ती आतां कांतारां परतून युट्यूबाचेर सवपनात म्हाज्या हिसपान, तियात्रान म्हणपाची परतून. सो आतां हांवें सावदी ज्यो बरयल्यात त्यो आतां युट्यूबार घालता, त्यो हांव बरयतां. आनी ती 2 कांतारां म्हाका हय स्टार्ट केला. हय. आनी ती तियात्राची 2 कांतारां म्हणटी ती म्हाका माशा नोरोणान दिली तियात्रान म्हणपाक, ती हांवें युट्यूबार म्हटल्यान. ओके. आनी आतां तियात्रान बा सॉंग्स बा म्हणटा ती? आतां तियात्रान सॉंग दिता ती म्हाका माशा नोरोणान दिल्ली आसा ती म्हणटात. डायरेक्टर दितात, ती म्हणटा. सॉंग अजून कंपोज करूंक ना? तियात्रान म्हणपाक अजून करूंक ना. सावदीची ती सगळी तुवें केल्यात. तुका ह्या पालकार हाडून जायत्या जाणांचोच आदार मेवला. तूं कोणाकूय दिनवासूक सोदता? येस. पयलोच म्हाका तियात्रान कांतार बरोवपी, ते जागरान म्युजिकल शो कांतार बरोवपी म्हजे मामीचो मामा सर्गेस्त बाब किस्तुदे कालांगूट. ताणें म्हाका पयलेंच कांतार बरयलें आनी स्टेजीर हाडलो. तसो तेणे पयलोच तियात्र नाचला हांव किस्तुदे कालांगुटाचोच. ताचे उपरांत म्हाका खूब जाणांचो आतां सपोर्ट आसा. तेजे उपरांत म्हाका खूब डायरेक्टरान वयर काडला, खूब रायटरांनी वयर काडला. पूण आतां मेन सदांच म्हज्या फाटल्यान आसतात. म्हजो बॅकबोन कहो रेमसन, तूं वच, आमी आहा तुज्या फाटल्यान. सो हांव स्पेशल देव बरें करूं म्हणटा मिलाग्रीस दे चांदोर, म्हजो तसोच सेब दे दिवार, एवरिस्ट दे आरांबोल, मिनीन मारियो, मासियानो नोरोणा, क्रिस्पिनो मार्सेलो. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा सगल्या म्हज्या इश्टांक, कारण ते म्हजे सदांच म्हज्या सांगाता आसता, फकाणाय करपाक आसात आनी सिरियसूय कितें मुखार रेमसन आमी आहा तुज्या फाटल्यान. तशीच म्हजी फॅमिली फूल सपोर्ट, घरचीं सगळीं सोयरीदारी, आनी ती म्हणटा रेमसन यू मेकिंग अस प्रावड. सो ती सदांच म्हज्या बरोबर आसा. मायक पायक एक प्रावड फिलींग ते जेन्ना आपलो भुरगो बरें करता तेन्ना. आनी एकलोच आपुरबायेचो भुरगो, सो मायक पायक जायच बरें केलेलें. आमच्या पाळकार आमकां तियात्र पाळकार जायतीं नवीं नवीं भुरगीं दिसती पडटात. तुजो संदेश कितें तांकां? अशे जायते जाण आसतात जे नव्या भुरग्यांक
एप्रिशिएट करतात आनी तेज्यान धोबरन आसता जे डिस्क्रिमिनेट करतात. हे करतात बाबा हें जावंक ना हें जावंक ना तो हें जावंक ना तुका लो करता सारकें ते. पूण टेंशन घेवपाचें कांयच ना. तुमी तेंचें आयकोपाचें आनी एका कानान भायर उडोवपाचें आनी तुमची टॅलंट तुमी करीत रावपाची आनीक बरी करीत रावपाची. आनी ट्रस्ट इन गॉड, डू युअर बेस्ट अँड लीव द रेस्ट. बाबरेंसन, आमच्या हे कार्यावळींत तूं आयलो आनी तुजी बरेंच इन्फॉर्मेशन तुवें आमकां दिलें, कसो तूं तियात्र पार्कार आयलो कितें सगळें. त्या पासत तुका चड आनी चड देव बरें करूं. देव बरें करूं मिनाबाय. तशेंच देव बरें करूं CCR TV चॅनल आनी आमचे सगळे कॅमेरामॅन. कारण आमी तियात्रान दिश्टी पडटात बट तुमी आमकां आख्खे संवसारभर वळख करून दितात आमची. देखून तुमकांय देव बरें करूं. आनी तुमकां सगल्यांक हो आमचो कार्यक्रम पळयतल्यांक चड आनी चड देव बरें करूं.